आज हांगा येयला कारण म्हणल्यार एक फेक जॉब रिक्रुटमेंट चालू आहा ONGCचे नांव आनी फेक म्हळ्यार कितें इतलें हें जाता की पेपराचेर पयलीं एड घालतात की जॉब्स आसा म्हण वेरियस टायप्स ऑफ जॉब्स इंजिनियर्स आनी डेटा ऑपरेटर्स वेल्डर्स सगळे अशें करून आनीक तांकां CV धाडपा लायता CV धाड उपरांत मागीर ऑनलायन पेमेंट करपा लायता हे फॉर्माचे ताजे उपरांत आनी कसले शूज आनी युनिफॉर्माचे ताजे उपरांत आनी ट्रेनिंगाचे अशें करून डिफरंट स्टेजीस डिफरंट एमावंट आमचे लोकां कडेन भुरग्यां कडेन हे कलेक्शन करता एश्युरन्स दिवन की तुमकां ONGC परमनंट जॉब दिता आनी इतल्याचें स्वप्न ते इतले हें आसा की तांकां सेलेक्शन आनी कन्फर्मेशन लेटर सुद्दां दिता ONGCच्या नांवान आनीक जॉयनींग आमच्या ज्या कंप्लेनंटाक जो हें दिल्लो आसा ऑफर लेटर दिल्लें आसा लेटर ऑफ जॉयनींग 3 तारखेर जॉयनींग आसा म्हण 3rd मार्च पूण हें ONGC को कन्फर्म केलें जाल्यार मागीर सगळें फेक म्हूण कळून येता आनी हें जे रॅकेट चलता मोर दॅन अ मंथ जालें आतां आमी जेन्ना इन्क्वायरी काडपाक लागले तेन्ना आमकां समजून येता की हें कितलेशे म्हयने जाले म्हण हें चलता आनी इन्स्पायट ऑफ दॅट खंयच्याच ऑथॉरिटीन हाजेर दखल घेवना कित्याक तें आमकां समजना कित्याक जेन्ना इतली ओपन एड घालतात इवन जीमेल एड्रेस आहा तो ONGC Goa @gmail.com म्हण हें दितात एडवर्टिजमेंट दिता फोन नंबर दिता आनी हो जो इन्सिडंट जालो तो हार्डली 4 दीस जाले 26 फेब्रुवारी एड येयल्लो 20 फेब्रुवारी आनीक हें सगळें आसतना इन्फॉर्मेशन ONGCकूय बी जावं पुलीस ऑथॉरिटीकूय जावं जाल्यार हे आज पासून कित्याक हें करूंक शकलें ना ह्या मनशाक कित्याक ब्लॉक करूंक शकना कित्याक हें चालू आसा आनी कितलेशे भुरगे फसत आहा आनी एक भुरगो म्हाका खबर आसा खोला ताजे कडेन हांव उलयलां ताजे कडेन 30,000 सुमार घेतले तेणी एट डिफरंट स्टेजीस फर्स्ट 2,150 मागीर 7,550 मागीर 9,500 मागीर 13,500 अशें करून ते स्टॅगर करता आनी एवरी टायम ते जेन्ना घेता तेन्ना कितें कंडिशन घालता इट इज रिफंडेबल म्हण सो कोणूय बाबडो हें जावन कित्याक एम्प्लॉयमेंट लेटर दिता सगळें दिता सो ते चिंतून दितात पयशे सो हें खंय तरी गव्हर्मेंटान हें करपा जाय आनी आज हांव जाल्यार सांगपाक सोदता आज आमी सगळे हें करतात प्रेस करताले की मोदी येवन कितलेशे हें जालें म्हण पूण आतां म्हणपाक पडटा की मोदी येयले उपरांत कितलोसो ट्रेल ऑफ स्कॅम्स सोडून गेलो ते PWD म्हण नाका ते तुगे हेजे स्कॅम म्हण नाका भुरग्यांचे पेमेंटाचे आनी आतां हें स्कॅम रिक्रुटमेंट स्कॅम म्हाका दिसता हांव इनफॅक्ट मॅडमीक उलयलो SP मॅडमीक उलयलो ती आज म्हापसा कोर्ट आसा म्हण ती आपूण पावपाना म्हणपा लागली पूण कंप्लेन दिया म्हण सांगला आनी मागीर मेळा म्हण ती ना म्हण आमी मागीर DYSP संतोष देसाय हाका मेळ्ळे सो ताणें हाजेर इन्क्वायरी करता म्हणला हें करून पूण तो म्हणटालो की आपणाक हेजेर व्हडलीशी आयडिया नाशिल्ली म्हण म्हायती ना म्हण पूण आतां तो चॅक करता म्हणटा एड कोण घालता तो न्यूजपेपराची एडवर्टिजमेंट कोण दिता हें आपूण चॅक करता म्हणटा सो हेजेर पळयत जाल्यार एक सिरियस हें आमी दाखोवन दिवपाक सोदता आतां आमचे हे भुरगे कित्याक लागून अशें फसता कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट वाडला ऑल ओवर द कंट्री अनएम्प्लॉयमेंट वाडला एक वाटेन भुरगे फसता आनी दुसरे वाटेन फ्रॉडस्टरांचें हें जालें अमृत काळ जाल्लो आसा सो अमृत काळ सांगपाक म्हणल्यार फ्रॉडस्टरांचो आमी कसले जायते भशेनचे काळ आमी आयकूं येता पूण अमृत काळ फॉर फ्रॉडस्टर आमी डिमांड करता की हे जे कोणाचे लॉस जाला ते ONGCन भरपा जाय सांगपा म्हळ्यार कित्याक ONGCन हाजेर क्लॅरिफिकेशन सारकें दिवना भुरग्यांक हाजेर पळोवणी दिवना ताका लागून आज पासून भुरगीं फसत आहा आमी लिस्ट करताले कोण हितून फसले आनी आमी रिक्वेस्ट करता जे कोण हाजे शिकार जाल्ले आहा तांणी आमकां कॉन्टॅक्ट करचो आनीक आमी तांचो हो जो हें आसा लॉस जाल्लो आहा तो आमी गव्हर्मेंटा कडेन झगडपाचो आमी प्रयत्न करतले कित्याक फायनली हे पयलीं सद्या बेकार आहा म्हण पयलीं सद्या जॉब सोदतात आपल्या आवय बापूय कडेन पयशे मागून फारीक करतात कित्याक आपल्याक एक जॉब मेळटलो म्हण आनी आवय बापूय एक आशेन आपल्यालो भुरगो जॉबार लागतलो म्हण हें चिंतून तांकां पयशे दितात पूण चोवपाक गेल्यार मागीर सगळें फेक म्हण ठरून येतात सो हेजेर आमी डिमांड करता इन्क्वायरी जावची आनी आज गव्हर्मेंट जबाबदार सांगपा म्हळ्यार आजच्या दिसाक हो गव्हर्मेंट जबाबदार ह्या लोकांचे पयशे लुटपाक आनी आमी डिमांड करता की हांकां कंपेन्सेट गव्हर्मेंटान करचें हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा